भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवरम आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव औंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करून जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषून तुवें दया केली. ताच्या माया औंकार मरे फात सस्त्याचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सुम्या मरे फात आमेन. महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवागल्या प्रभुच्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सले आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आणि आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदका भोगोस आणि आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आम्हा उप्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आम्हा उप्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आम्हा उप्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. या सकाळच्या वेळार देवाक आज अर्घ येत असताना धावी बासोणी जावन आसा. देवान कितें बासयला ते आमच्या जिवितांत तो पूर्ण करते आसा. कित्याक तेज्या बासोण्या वयर नियाळ करता आसतना आज ते सांगात आमी चलया ताचे थंय आमी एक जावया एक ल्हानशें मागणी करया. सकाळच्या वेळार ते देवा अर्घा दिवया. मोगाळा बापा ह्या सकाळच्या वेळार तुका आमी अर्घ दिता वाकंटावन दिन वाजता तुझ्या अगणीत मोगाक आमी स्तुती करता. बापा बापा तूं विस्वासी तूं दयाळ तूं मोगाळ तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करना जाय. सगळी रात तुवें आमकां राखलाय आनी सांबाळलाय. हो दीस परत तुवें आमकां दिलाय. दिता हांव तुका अर्घा वाकणी स्तुती होगळाप आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आयची आज देवाची उतर आमकां म्हणटा जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 वो आपुर्ब्यान आमकां म्हणटा की देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें सगळ्या मनशा कुळा खातीर समर्पण दिलो. एकडे ऐकाय आमी देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नाश जो कोण जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा ताचो नाश जायना जावच्या खातीर पगार ताका सासनीक जिवीत मेळटा. पगार ताका सासनीक जिवीत मेळच्या खातीर जेजू क्रिस्ताचेर कोण विश्वास दवरता जेजू क्रिस्त कोण सत म्हणटा ताचो नाश जायना. बघा ताका जण एकल्यान सासनीक जिवीत बरेपण आशिर्वादा बेसांवां ताच्या जिवितान फावो जाता. जेजू क्रिस्ताक सत मानल्या द्वारे भाग्यवानपण मेळटा. जेजू क्रिस्ताक सत मानल्या द्वारे सगळ्या खरगा अनवराचो सुटका मेळटा. जेजू क्रिस्ताक सत मानल्या द्वारे मरणाच्या तणीर थावनी मरणाच्या बंदकणी थावनी सुटका आनी सडवण लाभता. जेजू क्रिस्ताक सत मानल्या द्वारे म्हज्या मोगाचे न्हू पातका सांकळेतान बाचे बी लाभता. जेजू क्रिस्ताक सत मानल्या द्वारे आज आमचें जिवीत बदलता. आयची एक बासोणी जावन आसा. आज 10व्या दिसाची बासोणी जावन आसा. जेरोमे चॅप्टर 30 वर्स 17 वाचचे आमी. जेरोमे चॅप्टर 30 वर्स 17 आयची अपुर्बायची बासोणी जावन आसा. पळया हांव तुका परतून भलायकी दितलो. हांव तुका परतून भलायकी दितलो. देवाचें तर म्हणटा की हांव तुका परतून भलायकी दितलो. हर एक वेळा पिड्याक कोणी पिडे सर जावन आमी हे सुतार आमी रिपीट करता आसा. वाचचें इकडे परत. हांव तुका परतून भलायकी दितलो. हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजें घाय बरें करतलो. आनी तुजें घाय बरें करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर. उलयता तो सर्वेस्पर. हांव तुजें घाय बरें करतलो. खंयचे जावं काळजाचे घाय
जांफ्रो मोतीन जायते घाई पडलात जांफ्रो कुडीचे घाई पेकारांत जांफ्रो हांवें लास्ट एक स्टोरी सांगले म्हज्या मोगाचे न्हू हे भावाची जिवितांत जेन्ना बॅड रिडन जावन हांतुरणार पडलो डिस्काचे समस्या जावन 2 बोटां ताची कट केली तो म्हणा लागलो देवाचे उतार केन्ना वाचूंक सुरू केलें हांवें देवाचे उतर ध्यान दिवंक सुरू केलें देवाचे उतर म्हजे जिबेर वखद करून हांवें घेतलें त्याच दीस जावन म्हजी 2 बोटां कट केले ते गाय आसलो तो गाय सुकोवंक सुरू जालो तो गाय पेकोवंक सुरू जालो तेन्ना म्हाका सुरसुरे लागूंक सुरू जालें कित्याक म्हणल्यार जर हांवें पयलेच देवाच्या उतराक मोग केल्ला तर त्या सुम्या सांगता एक जावन रावल्ला तर येवकरिस्तांत पातयेणी दवरला तर हे बरो कुमसार जाल्ला तर हांवें दुसरे अन्याय करिनातल्या तर आज खंडीत जावन ह्या परिस्थितीर हांव पडचो ना जावचो म्हज्या मोगाचे तेन्ना ताका सुरसुरे भोगले म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां जण एकल्याक एक आपोवणें आसा आनी एक विसवणी आसा आज आमकां जेरेमिया प्रवादी पुस्तकांत देवाचें उतर आमकां पूर्ण म्हणटा की पूर्ण रितीन हांव तुमकां परतून भलायकी दितलो आनी तुजें गाय हांव बरें करतलो उलयता तो सर्वेस्पण आज तोच स्वयं देव आमकां म्हणटा की हांव तुजें गाय बरें करता तुज्या काळजांत जायते गाय पडलात ते गाय कोणाचें पेकोवंक जायना ते गाय कोणाचें बरें करूंक जायना ते म्हज्यान साध्य आसा कित्याक हांव तो देव भायलें रूप पळयतलो देव न्हय सामुएलाक म्हणटा हांव भितरलें काळीज पळयतलो देव जावन आसा आज जांफ्रो तुजें काळीज पळोवंक कोणाचें जायना देवाक साध्य आसा आज परत आमकां देवाचें उतर म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 8:17 इकडे वाचया मी अशें पूर्ण जालें इसाया प्रवाद्यान सांगले ते आमचे रोग ताणे आपणाचेर घेतले आमचे रोग ताणे आपणाचेर घेतले आमची पिडा शिरा ताणे वावयली आमची पिडा शिरा जेसून वावयला जेसून त्या खातीर म्हज्या मोगाचे रोमाकाराच्या पत्रांत 10व्या वळी आमी जायते फुडें वाचता परतून एकडे वाचया आनी पळया नियाळया भाव आपुर्व्यान म्हणटा की रोमाकाराच्या पत्रांत 10व्या वळी म्हणटा की जेजूचो सोमी म्हणून तुज्या वंटान तूं परगट उत्सारशी तुज्या वंटान तूं परगट उत्सारशी जाला जेजू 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 जेजूच्या नांवान सुटका सडवण बाचवी ते नांवाक आसा पदवी म्हज्या मोगाचे न्हू जेजूचो सोमी म्हणून आनी देवान ताका जेजूचो सोमी म्हणून तुज्या वंटान तूं परगट उत्सारशी तुज्या वंटान तूं परगट उत्सारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हणून तुज्या काळजांत सत मानूंक जाय तुका सडवण मेळटली तेन्ना तुका सडवण मेळटली आनी जॉन चॅप्टर 3:16 म्हणटा की प्रत्येक जेजू क्रिस्त सत म्हणलो कोणाचोच नाश जायना ताका बादशाही मेळटा ताका सुटका मेळटा आज म्हज्या मोगाचे न्हू परतून आमकां देवाचें उतर म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 8:17 अशें पूर्ण जालें इसाया प्रवादीन सांगलें तें आमचो रोग ताणें आपणाचेर घेतलो आनी आमची पिडा शिडा ताणें वावयला आमची पिडा शिडा जेजून वावयला खंयच्या व्यक्तीन खंयच्या मनशान न्ही जेजूचें नांव कितल्या फावटी आमी घेता आसा जेजूचें नांव सिर्फ कारेजमान मात्र घी आनी आतां सगळीं फंक्शनां आमच्या जांव राटवाळी सुरू जाता तातूंच भंगरी जावन आसा गे आमी पळय परतून पयल्या पेद्रूच्या पत्रांत 2 वळी 26 पळय 1 Peter chapter 2:24 एकडे पळय आमी पातकाक मरून पवित्रपणान जिवोवच्या खातीर खुरसायल्ल्या आपल्या कुडीन ताणें आमची पातकां वयली खुरसायल्ल्या आपल्या कुडीन जेजू क्रिस्तान आमची पातकां वयली ताच्या घाया वरवीं तुमी गुण जाल्यात आमी सगळे गुण जाल्यात जेजू क्रिस्ताच्या गायत वरी हांव आनी तूं गुण जाल्यात त्या खातीर हर एक वेळा मागाचे सोम्या तुज्या गायांत म्हाका सुटका लाभय तुज्या गायेत वरी म्हाका बादशाही लाभय जेजू त्या गायेंत वाळून रक्तान म्हाका सुटका आनी सडवण लाभय देवसराच्या कुतांतरांतावन म्हाका बादशाही लाभय परतो मलाकी पुस्तकांत 3:20 पळय घडी बरं पण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो ताच्या किरणांनी तुमकां भलायकी आसतली ते जेजूच्या किरणान तुमकां भलायकी आसतली सकत मेळटली बळ मेळटली ताच्या किरणान सगळी तुमचे भितरली अस्कतकाय नापयस जातली आनी ताच्या किरणान भलायकी आसतली परतून म्हणटा किर्तना साम चॅप्टर 147
वर्स 3 पळय किती बरं फफसल्ली काळजा तो फफसल्ली काळजा जेजू हर एक ऐसा बरे करतलो आणि तांचे घाय तो बांधता आणि तांचे घाय तो बांधता आज फफसल्ली हांव जांफरो म्हज्या मगच्या संवसारांत विंगड रितीन आमी फफसत आसा जांफरो आमी परफेक्ट आसा हर एक मागणी करता जाल्यार वायट करतली आमकां वायट करते असतात सकल घालतले आमकां सकल घालते असतात जाल्यार भियानाकात आमी ते जेजूच्या वाटेर चलया जेजू सांगत रावया जेजू थंय जियोवया तोच आमची सत वाट आनी जिवी जावन आसा तोच आमचो आदार जावन आसा तोच आमचो भरवसो जावन आसा तोच आमचें सर्वस्व जावन आसा तोच आमचो आदार जावन आसा निराशितांचो आसरो तो जावन आसा Psalm chapter 9 verse 18 पळय Psalm chapter 9 verse 18 आमकां भोव आपुरबायल उतार म्हणटा की त्या सुवातेर कित्याक गरजेवंताक तो सस्नाक विसरना कित्याक गरजेवंताक तो सस्नाक विसरना दुबळ्या धाकट्यांचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना परतून बाबा कित्याक गरजेवंताक तो सस्नाक विसरना दुबळ्या धाकट्यांचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना आज दुबळी धाकटी जावन आमी ह्या सकाळीच्या मागण्या आयकत आसतना आमचो बरवसो तो जेजू व्यर्थ करचो ना तो आमकां सांबाळटलो त्या खातीर जेरोमे चॅप्टर 30 वर्स 17 म्हणटा की हांव तुमकां परतून भलायकी दितलो आनी तुजें घाय हांव बरें करतलो जांफरो तुवें काळजाची घाय जांफरो तुवें जिवितांत खंयचें घाय पडला ह्या सकाळीच्या वेळार सोम्याच्या हातांत समर्पीत कर तुजे दोळे धाम आज माग सोम्या एक निर्मळ काळीज एक बक्षाण्याचें काळीज म्हाका प्राप्त कर जेजू तुज्या बोबाग्यांत अमोलीक रक्तान म्हाका नितळ कर निवार म्हाका वायट हांव निवार म्हाका विघ्नात हांव तुवें केल्ल्या सर बरेपणा खातीर हांव तुका अर्घ दिता हांव तुका वाकणटा हांव तुका दिनवासता हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया ह्या गायना मुखांतर आमी देवाक अर्घ दिवया जेजू मुझे दे राव जेजू मुझे दे तू संगी आस्ताना नाका माका काय ये जेजू मुझे दे राव जेजू मुझे दे तू संगी आस्ताना नाका माका काय आत्मो म्हजो जेजू पयस पावलो पातकान बुडोवन तुका विसरून गेलो तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया पाटी परतलो तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया पाटी परतलो ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आस्ताना नाका माका काय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आस्ताना नाका माका काय संसारांत हांव समाधान आशिल्लो सोदून सोदून हांव सगळोच थकलो हांव तानेलो हांव भुकेलो मोगान तुज्या हातांत दोशी जालो हांव तानेलो हांव भुकेलो मोगान तुज्या हातांत दोशी जालो ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आस्ताना नाका माका काय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आस्ताना नाका माका काय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आस्ताना नाका माका काय
Praise the Lord, everyone. My name is Lynn Pinto and I am from Bangalore. Recently, after 5 months of postpartum, I got diagnosed with recurring optic neuritis, in which the nerve of my left eye got inflamed and I started losing vision in the left eye. I got very scared. Like last time, I was in a different city and there's a different doctor treating me. He gave me two options: either to hospitalize myself, do some more tests to find out if I have any autoimmune disease, or take the IV steroids for 5 days and go home. I had a 5-month baby at home, but everyone at home told me to do the test, get hospitalized. So I had done MRI, blood test, and a cerebrum spinal fluid extraction to know that if I have autoimmune disease. I sent a petition to Divine Mercy Group and they gave me the word of God. I listened to all the prayers 3 times and read the word of God continuously and kept saying, Jesus, Son of David, take pity on me. I said, Jesus, by the wounds of your flesh, I have been completely healed, restored, and made completely whole. All my reports in the hospital came normal and my vision was also improving. I was discharged and asked to come for a follow-up when the special reports come. The special reports took more than 2 days and it came after one week went. And I continuously was praying, saying, Jesus, do not forsake me. I believe in you and I will see your glory. I knew I had to stay strong. The reports came and me and my mom prayed over the reports and all was normal. Thank you, Divine Mercy Group, who helped me with the word of God, who brought me closer to Jesus and brought my faith even more closer in Jesus. Now the doctor has started me on oral steroids for a month. I hope everything will be fine in Jesus' glory. Thank you so much. May all of you flourish in your journey. Amen. म्हजें नांव मेबल. हांव वकुलादान उलयतां. हांव म्हजी 3 टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या मम्मीक जुलय म्हयन्यांत मस्त खोंकली आली. ती खोंकलीन मस्त वीक जाली. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पटिशन घालें आनी वर्ड ऑफ गॉड घालेलें. Psalm 41:3, Jeremiah 33:6 आमी रिपीट केलें आनी 1-2 दिसां भितरच ती बरी जाली. तशेंच म्हज्या भावाक एक अचानक म्हणल्या भशेन कानांत काही आयकनातले भशेन जालें आनी तो मस्त भियेलो आनी कित्याक म्हळ्यार ताका हेवी डायबिटीक म्हूण आमी मस्त भियेलीं आनी आमी ब्रदर प्रकाशाक पटिशन घालें आनी वर्ड ऑफ गॉड घालेलें. Jeremiah 33:6 आनी तशेंच तो डॉक्टरा कडेन गेलो टेस्टाक. डॉक्टरान ताचे कान पळयले आनी ताका वखदां दिलीं आनी तो 1-2 दिसां भितर तोय बरो जालो आनी ताका बरें आयकूंकय जालें. तशेंच म्हज्या भयणीकी मस्त खोंकली, ताप, शेळ आली. ताणें डॉक्टरा कडेन वचून वखदय हाडलें. त्या वखदान कांय ताका गूण जावना. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक पटिशन घालें आनी वर्ड ऑफ गॉड घालेलें. Jeremiah 17:14, Jeremiah 33:6 हांवें तें रिपीट केलें आनी 1-2-3 दिसां भितरच ताका बरेंपण जालें आनी ताची संपूर्ण खोंकली, ताप, शेळ सगळी गेली. तशें ल्हान व्हड उपकार म्हाका मस्त मेळ्ळ्यात. हांव देवाक अर्गां दितां आनी तशेंच हांव ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक थँक्यू म्हणटा आनी तांचे बसत मागता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. जाणेकले सांगाता म्हणून 5 भासांनी मुसारया आनी हांगाची 2 टेस्टिमनी परत आमी आयकूया. Romans chapter 8 verse 26 तो तुमकां आदार दिता. पवित्र आत्मो आमकां जण एकल्यांक आदार दिता. सांगाता म्हणया तशेंच आमच्या अस्कतकायेन आमकां आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचे ते आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी विचारूंक जायना तें आत्मोस आमचे खातीर आपल्या आस्कार सुस्कारांनी विनंती करता. John chapter 16 verse 13 आता पळय पवित्र आत्मो आमकां चलयता. पवित्र आत्मो आमकां चलयता. ह्या वेळार सांगाता म्हणया सताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पाठयतलो. तो आपल्या सक्तीचे कांयच उलोवचो ना. आपणें आयकल्लेच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां कळयतलो. आतां John chapter 14 verse 26 तो तुमकां शिकयता. पवित्र आत्मो तुमकां शिकयता कितें करचें, त्या दाळाक खंय उबें रावचें, कशें उलयचें म्हणून पवित्र आत्मो तुमकां शिकयता. आतां म्हणया पूण म्हजे नवी बापूच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें
सगळे तुमच्या उगडासा हाडटलो. रिव्हेलेशन चॅप्टर 2:7 तो तुमच्याकडे उलयता, पवित्र आत्मो तुमच्याकडे उलयता. सांगाता म्हणया पवित्र आत्मो पवित्र सभेक सांगता ते आयकोंक मन आसा तो आयकोंक. जैते वोन जातल्यांक देवाच्या वैकुंठांत आसल्यांक जिविताच्या रुखाचे फळ खावचे हक्क हांव दितालो. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 2:10 पण आपल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमकां ह्यो संगती उगड्याप्यो केल्यात, कित्याक पवित्र आत्मो सर वस्तूची देवाच्या गूण संगतेची लेगून सोदना करता. प्रेज द लॉर्ड. हांव उडपितान उलयतां. म्हाका 12 वर्सां सायनस, गॅस्ट्रीक, मायग्रेन, थायरॉयड प्रॉब्लेम आसले. ब्रदर प्रकाशाक मेसेज केल्या वेळार तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिवन रिपीट करूंक सांगलें. कीर्तन 46:1 आनी कीर्तन 40:13 हांव रिपीट करनासली. सायनस, मायग्रेन, गॅस्ट्रीक कुडले गूण जाले. थायरॉयड चेक करतना नॉर्मल रिपोर्ट आयलो. म्हाका गूण केल्या धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां आनी म्हजे पासत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सुम्या जेजू, मान तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू. ही टेस्टमनी दिवंक तडव जाल्ल्याक पश्चाताप पावता. हांव अबुधाबीतान उलयतां. हांव म्हजी आनी म्हज्या डॅडीची आनी म्हज्या बाबाची साक्ष दिवंक आशेतां. हांव सुमार 1 वर्सां जावन काम सोदून आसलो आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें आनी ताणें म्हाका देवाचे उतार दिल्ले. हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची सदांच देवाचे उतार रिपीट करनाशिल्लें हांव. आनी म्हजी विजा काबार जावंक 3 दीस आसतना म्हाका देवान बरें काम फावो केलें. हांवें एक्सपेक्ट केल्लें की चड सांबाळ म्हाका मेळ्ळो. हांव देवाक अर्घ दितां म्हज्या जिवितांत इतले व्हडले अजाप केल्ल्या खातीर. म्हज्या डॅडीक दोळ्यांचे प्रॉब्लेम आसले आनी हेल्थ इश्यूज आसले. ते आतां डॅडीक बरे जालात. आनी तशें म्हज्या बाबान काम चेंज करूंक पळयता आसलो ताका आतां देवान बरें काम दिलां. तशें हांव देवाक अर्घ दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवाचें आशिर्वादां मागतां. थँक्यू जीजस. थँक्यू लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. एक घडी आमचे दोळे धांपया. मोगाळा बापा जेजूच्या नांवान आज हांगा मागूंक सांगल्या हर एका व्यक्ती खातीर मागता बापा. बापा तुज्या पुत्र जेजूच्या बोबा घेवन अमोलीक रक्तान आमकां निताळ कर बापा. अस्कत काय उण्या पळोवन कावचिणी भिरांत आमचे तन पयस कर बापा. सगळ्या अनकराच्या सक्तीत आमकां सुटका लाभय बापा. बापा तुज्या पुत्र जेजूच्या बोबा घेवन रक्तान आमकां निताळ कर बापा. सगळे उण्या पळोवन आमचे तन पयस कर बापा. बापा खर काकूळ तुज्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट लाय बापा. सगळ्या उण्या पणांतल्यान सुटका लाभय बापा. बापा जेजूचे बोबा घेवन अमोलीक रगत आमचे वळोवन दी बापा. बापा आज मागता कोणाचें ऑपरेशन आसा, आयसीयूत आसा, व्हेंटिलेटर आसा, मणचे तणीर आसा, लास्ट स्टेजीर आसा, आज खंयचे कोणाचे एग्जाम आसा, कोणाचे इंटरव्यू आसा, भायले वचून ट्राय करता आसा. बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आज जण एकले आशिर्वाद जण घेवन दी. बेसांवांनी भरून दी. पवित्र आत्म्या प्रत्येक फेंतकोस्त तयार आसता आसतना सर्गीच्या देण्यान, सर्गीच्या फळांक, सर्गीच्या ग्रेस्तेन आमकां भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनू विशेष मांडवळ जावन आसा. ह्या ब्रेस्तरा विशेष आराधन आसतले. लास्ट इनर हिलींग मागणे आसले. परतून ह्या ब्रेस्तरा इनर हिलींग डेलिव्हरन्स प्रेयर आसतले. सुकाय नासतना एकामेका कोणी येवंक मन आसले या आनी प्रत्येक तुमच्या फिरगेचें मागणें जमत आसा जाल्यार त्याच जमतेक तुमी वचूंक जाय. कित्याक म्हणल्यार आमी हप्ते पटी सांगाता त्या जमतेन मेळटा. सोमार, मंगळार, बुधवार त्या जमते वचा बरें. कित्याक म्हणल्यार आमी सांगाता म्हणून अर्घा वांकडी दिवंक जाय. युट्यूबार मागणें आयकल्यार तुमी जमतेन मागणें सांगाता म्हणून करीचे. कित्याक म्हणल्यार आमचो भाव बंदपण आनी वाडटा आनी बळवंत जाता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनू ह्या ब्रेस्तरा 14:30 9:15 पर्यंत मिसाचें बलिदान, अर्घा वांकडी, तशेंच पवित्र साक्रामेंटचें आराधन कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश. तशेंच म्हज्या मोगाची विशेष मांडावळ ह्याच शुक्रारा डिवायन फ्रिंग्स कार्मेलाइट फादर्स रिट्रीट सेंटर शेलीम लोलियम गोवा. शेलीम लोलियम गोवा त्या सुवातेर दनपारां 3 तावन
सांजे 7:30 वरांपर्यंत ओपन आउटरीच आसतले. सांगा गोवा कारवार कुमटा त्या स्वतः म्हाका सांगा व्हडा संख्येन या पिडेस्तांक आनी कश्ट नासता जण एकला विशेष आराधन मागणे. आमी सगळे आमचे एंटायर टीम त्या सुवातेर आसतले. येया आनी एकामेकांक सांगा. आनी तशेंच एप्रिलाचे 28, 29, 30 इन्नर हिलिंग रेसिडेन्स रिट्रीट आमची विनालया सुकाय नासतना येया आनी एकामेकांक सांगा. परतून म्हज्या मोगाच्या न्हू एप्रिलाचे 23 ते 28 पर्यंत कोंकणी महोत्सव रेसिडेन्स रिट्रीट केरळा डिवायन रिट्रीट सेंटर मोरिंगूर पोट्टा. हांव आनी म्हजे एंटायर टीम आसतले त्या सुवातेर आनी फादर फ्रँकलिन आनी जायते याजक त्या सुवातेर आसतले. कोंकणी महोत्सवाक वर्सा एकतपटी जावचे ओपन आउटरीच ते सुकाय नासतना त्या सुवात येवंक मोन आसली. येया आनी सोमयेच्या मोगांत एक जाया. सोमयेचे दैवी सगळं तुमी अनुभव करा. पराच्या टेस्टिमनी आयकुया. त्या सोमयेच्या मोगा लागीं आमी लालवया ताणवया. आमचे घाय तोच बरें करतलो. आमेन. Praise the Lord. I am from Karwar. I want to testify for the number of blessings God has bestowed on my family. Firstly, for protecting my dad and restoring his health back. My second blessings, my son and my daughter were seriously ill during July, suffering from high fever. I continuously repeated the word of God, Psalm 27:1 and 2, and Psalm 41:3. God showed His mercy on us and made them healthy too. I thank Brother Prakash and his team for continuously praying for us and drawing me closer to God. I never knew the verses from the Bible. Now, as I repeat the word of God, each word of God strengthens and heals me. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Glorify you, Jesus. Hallelujah. हांव नेल्ली मुंबयतून उलयतां. देवान केल्ल्या सर उपकारा पासत जेजूक हांव काळजांतून अर्गां दितां. टेस्टमनी दिवंक वेळ केल्ल्याक बक्षाणें मागतां. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें म्हज्या पुताक एक बरें काम मेळच्या खातीर. तांणी म्हाका देवाचें उद्धार दिलें आनी हांवें तें रिपीट केलें. तशें आतां म्हज्या पुताक एक जेजून बरें काम फावो केलां भायल्या गांवांत. देखून हांव जेजूक काळजांतून अर्गां दितां, वगळाप दितां. तशेंच जायते उपकार जेजून म्हज्या जिवितान केल्ल्याक त्या सर उपकारा पासोती हांव जेजूक अर्गां दितां. आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हूण म्हणटा. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. वी अडोर यू जीजस. हांव मूठबुद्रीतान उलयतां. हांव म्हज्या घोवाचें टेस्टमनी दिवंक अपेक्षितां. साबार म्हयन्या पयलें म्हज्या घोवाचें काम गेल्लें. ह्या संदर्भार हांवें ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक एक पिटिशन घाल्लें. थोड्याच दिसांनी म्हज्या घोवाक एक काम फावो जालें. त्या कामांत सांबाळ सोमार दिवन येतल्या वरवीं आमी कश्टार पडल्या. तरी आमकां भोगतलें की म्हज्या घोवाक देव एक बरें काम फावो करतलो अशें आमी कळनासतना मागणें केलें. जेजूच्या जल्मा दिसास ताका एक बरें काम फावो जालें. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घ दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक काळजांतल्यान आभार मानतां. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, आराधन तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव मंगळूरतान उलयतां. हांव पयलें धन्य देवाक अर्गां दितां आनी म्हजी टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक धन्य देवा लागीं बोगसाणें मागतां. हांव साबार वर्सां जावन एक एग्जाम बरोवच्या प्रयत्नार आसली आनी ती म्हाका कंप्लीट करूंक कितें केल्यार जावंक नासलें. एकान पास जाल्यार आनी एकान फेल. तशें ही एग्जाम हांवें साबार पोटीं बरयली. म्हाका पुरो सब्जेक्ट क्लियर करूंक जावंक नासलें. तो वेळ हांवें ब्रदर प्रकाशाची एक यूट्यूबार व्हिडिओ पळयली. तातूंत हांवें थोड्यो टेस्टमनी आयकल्यो आनी तशेंच तांतले कॉन्टॅक्ट पळोवन ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें बरोवशान रिपीट करन आसतलीं. हें पुरो हांवें सुरू केल्लें ऑक्टोबर 25, 2022 तावन. वर्ड ऑफ गॉड सांगूंक सुरू केल्ल्या मागीर म्हज्या जिवितांत आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सान्यांच्या जिवितांत साबार अनएक्सपेक्टेड अजापां जाल्यांत आनी हांव एग्जामांत ती पास जाली.
इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां, स्तुती करतां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवाची बिनसनार आशिर्वादां मागतां. थँक यू अँड लव यू जीजस. आलेलुया, आलेलुया.